like, subscribe and get notified. Citizens for Democracy convener Elvis Gomes, who was responsible for setting up the indoor stadium, has said that the stadium is on Goa University land and cannot be leased without the consent of the Executive Council. He also said that government is on a gifting spree to private sector. How they object to subletting of shacks when they themselves are thinking of leasing Shyama Prasad Stadium? He questioned. विषय इतलोच की युनिवर्सिटीचो जो इंडोर स्टेडियम आसा जाका बीजेपीच्या सरकारान श्यामा प्रसाद मुखर्जी म्हणून नाव दिलें. आता ह्याच सरकाराक दिसलें की वो लाटचो म्हणून, जशें पळय आतां जागे लाट्टा गोंयांत जागे लाट्टा. पयलीं मायनिंगान सगळ्या लाटपाचें काम जाल्लें, आतां जागे लाट्टा. जागे लाटून आतां उदक सुद्दां लाटलें. गोंयच्यो न्हंयो ज्यो आसात त्यो सुद्दां लाटून उडयल्यो आनी जागे लाटून उदक लाटून आतां स्लोली बांदिल्ली एसेट्स म्हणजे जमीन उरली कोणाक ताजेर पळय एसेट्स जे बांदिल्ले ते सुद्दां आतां लाटपाची मोहीम सरकारान काडल्या अशें दिसून येता. हालींच आमी आयकलां की ट्युरिजम डिपार्टमेंट जो शेकांचेर बोबो मारता, सबलेटींग जाला म्हणून. शेक सबलेटिंगाचो एक बारीक विशय तसो पळोवपाक गेल्यार आतां तितून वचना हांव, पूण होच डिपार्टमेंट मोठ्या प्रमाणान कशें लेटींग करता, आसात त्यो सगळ्यो संपत्ती गोंयच्यो लेटींग करून उडयता तें हांव तुमकां 2 उतरांनी सांगता. म्हणजे आतां जो आसा तोच वायस चॅन्सलर युनिवर्सिटीचो, जी युनिवर्सिटी गोवा युनिवर्सिटी आतां सगळ्या न्यूजान आसा फॉर द रॉंग रिजन्स, त्या वायस चॅन्सलराक एक लेटर बरोवन हांवें डिटेल लेटर बरोवन सांगलें की अंडर नो सर्कमस्टांसीस यू शूड अलाव द प्रायवेटायझेशन ऑफ दीस श्यामा प्रसाद मुखर्जी स्टेडियम. आतां युनिवर्सिटीक कित्याक बरोवचें पडलें तें सांगता तुमकां हांव. स्टेडियम बांदता तेन्ना ताजो फावंडर डायरेक्टर सगळो स्क्रिप्ट रायटर हांव. हो स्टेडियम बांदिल्लो तेन्ना ह्या बीजेपीच्या जे स्टॉलवर्ड्स आसा कांय अजून ते पार्टीन जे आसा तांकां खबर आसा कशे परिस्थितीन हो स्टेडियम त्या युनिवर्सिटी जाग्याचेर बांदलो आनी तो बांदून 100 कोटी पब्लीक फंडांतल्यान पयशे यूज जाले तो बांदपाक आनी विदीन अ स्पॅन ऑफ 10 इयर्स तुमचे कडेन ते सांबाळूंक जावंक ना. पयलीं जेन्ना सरकारां आसली तेन्ना बीजेपी एज अ पार्टी बोबो मारी की प्रायवेटायझेशन करपाक PPP मॉडल करपाक आमी दिवचे ना म्हणून. अशें आमचे कडेन एक उदाहरण सुद्दां आसा. गोवा मेडिकल कॉलेजीचो म्हाका याद जाता ती भशेन एक इज्रायली कंपनी टायअप करून कितें तरी प्रायवेटायझेशनाचें जें चलतालें ताजेर मोठो बोवाळ घातिल्लो आनी चळवळ चालू जाल्ली. आज त्याच पार्टीचो सरकार ह्या भशेन अशे आमचे एसेट्स गोंयचे एसेट्स कित्याक लाडटा तें जाणून घेवपाची गरज आसा. एकदां जर हांकां कमिशन मेळटा म्हणून कोणाक तरी भायल्या काडून बोट घालून दिवप जाल्यार फूल युनिवर्सिटी तुजी फाल्यां तरी प्रायवेटायज जावंक शकता आख्खीच. आज युनिवर्सिटीचो दर्जो सकयल येत आसा, थंय आनी बाकीचीं कारस्थानां चालू जाल्या आनी ताका एड करून हांव सांगता की जरी सरकाराक दिसता की आमी हें करूंक शकता म्हणून, लिगली इट इज नॉट टेनेबल. हें लिगली करूंक शकना अंटील एंड अनलेस एक्झिक्युटीव कावन्सील ऑफ द गोवा युनिवर्सिटी गिव्स इट्स कन्सेंट. आता वो कन्सेंट दिला, देर इज नो ट्रान्सपरन्सी. वायस चॅन्सलरान कन्सेंट दिला, देर इज नो ट्रान्सपरन्सी. काल जेन्ना कांय भुरगे थंय भायर सरले हाचे वयल्यान दिसून येता ताणें दिवंक ना. हें सरकारान आपल्या सायडीनच कितें तरी केलां. ही 4 वर्सां फाटीं जे येवजण चालू जाल्ली लाटपाची ती आज ते शार्तेर पावयल्या.